to the police complaint that is filed on this. पहले म्हणल्यार ही complaint जी आहा is totally false, malicious and it is politically motivated. Assembly sessionaचे पयले दिसा दोन सगळ्यांत चड प्रश्न घालपी आमदारांचेर केस घालप विदाउट एनी प्रूफ. फातर मारल्या म्हणून पुलिसे कडेन कांयच प्रूफ ना, थंय फातरूच नाशिल्लें जाल्यार मारपाचो क्वेश्चनूच येना. टोटली फॉल्स केस घाल्यार आमकां एसेंब्लीन उलोवपाक ना दिवचें, आमकां भंय आंगार घालपा खातीर, टू ब्रिंग फियर इन टू अस एंड टू स्टॉप अस फ्रॉम वॉयसिंग पॉप्युलर सेंटिमेंट्स, डिसेंटींग वॉयसांक बंद करपा खातीर हे सरकाराचो कट असो म्हजो पयलो चार्ज. चीफ मिनिस्टरान नॅशनल टीव्हीचेर हेडलायन्स टुडेचेर पयर अनावन्स केलां की आपल्याक ओपोनंट्सांक केन्ना केन्ना बुलडोज करपाची संवय आहा. म्हाका दिसता हो जो केस आमचेर ही जी केस घाल्या हें एक प्रतीक सेम बुलडोज करपाची स्ट्रॅटेजीची. तातूंत हे जर आयकनात जाल्यार तांचे केस घालून तांकां बंद करुया अशें करून एक दीस सगळे गोंयचे जनतेचेर एक खंयची नाल्यार खंयची केस हो पर्रीकार घालतलो असो म्हाका हे 5 वर्सांत ताची खात्री आहा. आनी तातूंत चुकून जर नरेंद्र मोदी बी कितें जालो जाल्यार सांगपाचें ना, चड करून मिडियाचेर. कित्याक आज आमी एसेंब्लीन पळयलेलें आहा की एसेंब्लीन नेल्सन मंडेला असल्या मनशाचेर डिस्कशन करूंक चान्स मेळना. नेल्सन मंडेलाचेर जर तूं एसेंब्लीन उलोवंक शकना, कोणाचेर उलोवपाचें? नरेंद्र मोदीचेर काय कितें हो प्रश्न पडटा. फक्त नरेंद्र मोदी सोडलो जाल्यार आनी कांय ना. आज पयलेचदा अनप्रेसिडेंटेड ह्या एसेंब्लीन 13 जाणांचेर ऑबिच्युरी रेफरन्सीस आशिल्ली, विदाउट डिबेट ती पास केली. आनी बरे व्हडले लोक आहले, तातूंत नेल्सन मंडेला आहलो. आनी नेल्सन मंडेलाच्या लायफाचेर जर आमी डिस्कस केलें जाल्यार पर्रीकाराचेर आमी भरपूर काडूंक शकताले आनी हांव काडपाचो आहलो, सो ते अलावूच करप ना. म्हणल्यार सेन्सिटीव न्यूज सॅनिटायज करून पब्लीक कन्जम्पशनाक दाखोवप हें आमच्या एसेंब्लीन ह्या दिसांनी चलता. आनी म्हाका हे एसेंब्लींतल्यान गोंयचे जनतेचे कितेंच फायदो जातलो म्हणून कांयच होप ना. जावन पसून आमी वी वील नॉट गिव अप, वी वील फायट रिलेंटलेसली. एज फार एज दीस केस इज कन्सर्न, it is very clear that this is an attempt to stifle the voice of the opposition. It is also a trick to stop me from raising or for moving my resolution, which is listed on the 7th, where I have clearly asked for relaxation of sound ban restrictions for weddings and for traditional festivals. हें जर जालें आनी हो पब्लीक एक व्हडलो डिमांड आहा गोंयकारांचो, जाल्यार politician police nexus in an extortion racket where police regularly extort money from people who come to have weddings in Goa or even Goans having weddings in Goa and for these traditional dances. फाल्यां आमी प्रश्न घाला सिंगल विंडो क्लियरन्सेसाचेर. गव्हर्मेंटान असो कायदो केला की खंयचोय जॅम सेशन आनी खंयचोय बीट शो गोंयांत जावंक शकचो ना. आनी दीस इज अ एंटी गोवन मूव. हो सगळो एक्सपोज जातलो म्हणून पयलींच प्रेशर घालपाची ही टॅक्टीक अशें म्हाका दिसता. सेकंडली 2 आमदारांचेर जेन्ना एक केस घालता, कांयच एसर्टेन करनासतना केस घालता, आनी दुसऱ्या दिसा डान्स सकाळचे 3 वरां मेरेन चलतात. आमचे डान्साक 11:45 पुलीस पयले आयले, आमकां परमिशन आहलें आनी प्लस गव्हर्मेंटान सेपरेटली एक सर्क्युलर काडिल्लो की सगळे ऑल डान्सीस अलाउड अप टू 12. हें डडडीत आयिल्लें आहा. इतलें आसतना 11:45 पुलीस पयले आयिल्ले. सो हें जेन्ना जाता आनी काल सिकेटी डान्साक मिनिस्टर थंय बसून आसतना पुलीस ताचे सायडीन बसता, थंयच्या लोकांच्यो कंप्लेंट आहा, कंट्रोल रुमाचेर कंप्लेंट आहा, इतलें आसून कांयच एक्शन जायना. 7 मिनटां 3 वरां आसतना म्हणल्यार 2:53 AM पुलीस थंय वता आनी ते बंद करता. ताजे बंद करतना
तांकांय रेजिस्ट केले लोकांनी थंयच्या, आनी मिनिस्टरांय रेजिस्ट केले. मिनिस्टराचे केस कित्याक ना? सो हाजो अर्थ परिवर्तनाचे सरकारान डिफरंट पीपल हॅव डिफरंट रुल्स. समानता कायद्यान जी आसपाक जाय ती गोंयांत ना. कोणाचो मनीस हें पयलीं चिंतप आनी मागीर ताजेर केस घालप. आनी हें जर आमदाराची स्थिती जावपाक शकता, 2 आमदारांची स्थिती जावपाक शकता, सर्वसामान्य गोंयकाराचें कितें हें विचार करपाची गरज आहा. तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार आमचे वी फॉर फातोर्डाचे प्रोग्रामान पुलीस येवप आनी डिसरप्ट करप ही नविदाद न्ही. गेले वर्सा कार्निवालान सेम केलें. नरकासूर जावचे पयलींच आर्माद पुलीस येवन बंद केल्लें आहा आनी हे खेपे बंद केला आनी केसूय घाल्या. हाजे वयल्यान अशें दिसता की सरकाराचे दोळे फुट्टात की आमी बरे प्रोग्राम करतात, तांचे सपोर्ट घेनासतना करतात, खंयचोच फायनान्शियल एसिस्टन्स आमी सरकारा कडेन घेनात आनी ऑर्गनायज करतात आनी पिसफुली ऑर्गनायज जाता आनी लोकांचो भरघोस प्रतिसाद आसता. हें पळोवपाक हें आमचे सरकाराच्यान जायना. तांचे दोळे फुट्टात आनी दे एडॉप्ट ऑल दीस मेजर्स अँड दीस इज ओन्ली ट्रायंग टू पूट द फियर इन टू अस. म्हजेर केन्नाच कसली कंप्लेंट नासली, आज एक कंप्लेंट म्हणून घाल्या बाबा हाजेर एक केस आहा. सो असले केसेक आमी भिवपाचें ना. वी वील ऑल्सो टेक दीस टू लॉजिकल कन्क्लुजन. हांवें पुलिसेक सांगलां की दर केस तुमी रेजिस्टर करता जाल्यार एविडन्स आसपा जाय. उगीच कोणें केस रेजिस्टर करूंक जायना. फाल्यां तूं हाडटलो ड्रग्स आमच्या घरान दवरतलो आनी काडटलो 10 वर्सां बसयतलो. सो फाल्यां तूं म्हाका तरुण तेजपाल करतलो, ताका कितें तरी अर्थ आसूंक जाय. यू कॅनॉट मिसयूज द लॉ जस्ट लायक दॅट. सो म्हाका दिसता की गोंयांत पॉलिटिकल ओपोजिशन टोटली काबार करपाचें हें आहा. इन्क्लुडींग आर नेल्सन मंडेलाचे ऑबिच्युअरीक उलोवंक दिवप ना. दिस इज येट अनदर मॅनिफेस्टेशन ऑफ दीस की न्यूज सॅनिटायज करप, सेन्सिटीव न्यूज सॅनिटायज करप आनी लोकांक तितलेंच दाखोवप जें तांकां जाय तें. सो हाजो हांव निशेध करता आनी एसेंब्लीन पसून जंय चान्स मेळटलो तेन्ना हे सरकाराक आमी एक्सपोज करतले. इन द मीन टायम गोंयचे मेजर जे कितें इश्यूज आहा ते घेवपाक आमी फाटल्यान रावचे ना. एक जाता तितले भशेन एक जॉयंट ऑपोजिशन फ्रंट आमी करतले. बट इन एनी केस हांव आनी रेजिनाल्ड वी हॅव बीन ऑन अवर ओन फायटींग फॉर द ऑप्रेस सेक्शन ऑफ द पीपल ऑफ गोवा एंड वी वील नॉट गिव इट अप बिकॉज ऑफ वन पुलीस केस. पहिलेच दिसासान till today my stand as far as Manohar Parrikar continues the same. म्हणजे हांव म्हणटालो मनोहर पर्रीकर डिक्टेटर एंड एन IITian ऑफ U-turns. IITian तेणें ओला कॅब्स म्हणटे केलें तोय IITian. सो तेगे कितें कनेक्शन ते ओला कॅब्सान आनी इंता हांव म्हणना टॅक्सी इंतू थिंगाय फोटो मारल्यो. आतां आज मुगेलें एक हांवें पॉयंट ऑफ ऑर्डर रेज केली. पॉयंट ऑफ ऑर्डर रेज केली कित्याक हांवें प्रेसाक सांगिल्लें आनी जावं गोंयच्या लोकांक सांगिल्लें की हांव स्पीकर म्हणतो ताचे हें आसपा जाय. ही हॅज टू बी न्यूट्रल पर्सन. ही कॅनॉट बी अ बेस्ड पर्सन. दॅट इज द लॉ अँड दॅट इज डेमोक्रेसी. लोकशायेन हें अत्यंत गरज. जेन्ना स्पीकर ताचेर एलिगेशन आहा आनी एलिगेशन कोण क्लियर करता? मनोहर पर्रीकर म्हणटा एंटी करप्शनान केलें म्हणून. एंटी करप्शनान केलां पर्रीकर टुरिझम मिनिस्टर ताजेर बी एंटी करप्शनान क्लियरन्स दिलें, क्लीन चीट दिल्ली. बट कोर्टान ताका सेम क्लीन चीट मनोहर पर्रीकरा गेली ACB एंटी करप्शन ब्रांचा गेली त्यागेले लागशिल्लें आयंग मारलेलें एंटी करप्शन ब्रांच तेगे सेट असायड केलें आनी FIR रजिस्टर करूंक लायलो. कोर्ट पीस जाला काय मनोहर पर्रीकर पीस जाला? आतां हांवें मुगे फकत पॉयंट ऑफ ऑर्डर आहली आनी मुगे उतर हांवें इन द रेकॉर्ड ऑफ द हावस विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू द स्पीकर म्हणून कमेंट्स करपाक कशेंय गो उलोवपाक दिवप ना. आनी तेणी डिसिजन घेयला. आज आमकां हें दिल्यार स्कुलांत कितें करून हें दितात रुल्स एंड रेग्युलेशन्स आनी सर्क्युलर दिता. आज एक रेग्युलेशन दिलां कितली क्वेश्चनां कितली सप्लिमेंटरी विचारपाक जाय काय म्हणून रूल बुकांतली. आमी स्कुला गेले दिसता म्हाका. लोकशाही आहा ती आमगेली दुर्दैव आमचो परिवर्तनाचो इतले सकल लेवलाचेर पावल म्हणून की आमकां स्कुलां शिकयता ते भाशेन शिकोवपाक पडलें म्हणून. इतले आमदार जावन गेले, इतले एक्सपिरियन्स आमदार आहाय. म्हाका स्वता सारकें आहा तें. आज एसेंब्ली चलयली जाल्यार आमकां सुद्दां आमकां रुल्स एंड रेग्युलेशन सर्क्युलर म्हणून डेली मेजार दवरूंक लागले.
जाल्यार आनी कितें उरलां. सो मुगे आय एम क्रिटिसायझींग द गव्हर्मेंट. तुमकां जर तर डेमोक्रेसी चलोवपा नाका, लोकशाही चलोवपा नाका, डिक्लेअर कराय हुकुमशाही करता म्हण. रिजनल रेडी आहा तुमकां फेस करपाक. डिक्लेअर करूया आमी हुकुमशाही चलयतले, रिजनल रेडी आहा. कार्निवाल म्हणतोय इज नॉट अ सिरियस इशू. असेंब्ली सिरियस बिझनेस. आज स्पिकरान जे भशेन बेगीन ताकतीक केल्या ताजेर अशें दिसता की वास्कोचो कार्निवालाक वचप हें चड सिरियस इशू. आनी वास्को कार्निवाल कांट बी मिस्ड. वास्कोचो आदलो आमदार वसंत जोशीक आर्गां दिवप हें न्ही. कार्निवालाक वचपाक चड खाज आहा म्हणून हांणी बेगीन सोंपयलो. नाजाल्यार केन्नाच ऑबिच्युरी रेफरन्सीस बंद करनासले. आज तें पसून केल्लें आहा. हेंय करूंक जाय, ओगीच केल्ले भशेन दाखोवंक जाय आमी एक असेंब्ली केली आनी त्या सायडीन कार्निवालाकूय वचूंक जाय. नाजाल्यार ह्या दिसान पळयल्यार तुमकां कळटलें. काल मडगांव कार्निवाल जालो. मडगांवचे म्युन्सिपालिटीचे एरियेन 3 आमदार लागतात. ते 3 आमदार नासतना म्हापशेंच्यान येवन मडगांव कार्निवाल करता ते. सो केदे लिडर हे नॉन रेजिडेंट मिनिस्टर जे आहा हांचे जे 1.5 म्हयने वचून कॅनडा रावंक शकतात ते येवन मडगांव कार्निवाल करतात आनी खूश जाता. लोक आमचे बरोबर आहा. लोक असतात, खंयचे फ्लोटाक लोक दिसतात ते हांच्या खातीर फ्लोटाक येवंक ना. हांकां पळोवपाक लोक येवंक ना. हांकां पळोवपाचें आसा कितें हांकां. Everybody is trying to do something or the other. My endeavor is not to divide Goans at this crucial juncture when the common enemy should be Narendra Modi. One cannot do something by which the unity of Goans gets disturbed. Although the crying need of the hour is a regional entity. But if you disturb it just for the sake of doing it and playing into the hands of the BJP, then I think we'll be doing a big disservice to the cause of Goa and Goans. So you will not associate yourself? No, I will also make them do a rethink. But the Congress party is to blame for this. Because the Congress party is wasting time to declare candidates. To that extent, I can say that Manohar Parrikar should be given credit for getting his 2 candidates of RSS links cleared in the first list of the BJP. On one side, Rajnath Singh says that I will want to apologize to the Muslims. On the other side, they give Goans candidates having clear RSS links. Both the same candidates. Unfortunately, the same candidates last year said that we want an Iron Man to rule India. That Iron Man doesn't find himself in the list. Lal Krishna Advani has not found himself in the first list and says that he has to go to Gandhinagar for a meeting of that vigilance committee, saying that I am also interested. And these 2 people are clowns. I have already been declared in the first list. Vijay, Dayanand Narvekar has been quoted in media reports as being very critical of Congress. I suppose he said that the Congress is going down the range. There doesn't have any chance of revival. Something to that extent, very critical of the Congress. What is your take on that? What is your comment? You seem to agree with him, or how would you comment on that? No, I am also, I have never been friendly with the Congress. I am not saying that Congress is in a resurgent mood. The Congress doesn't seem to have learned from its follies. Even now what is being offered is family Raj. They are not willing to admit why they have been given this drubbing, why they have been reduced to a single digit. To that extent, I agree of Mr. Narvekar. But it is also a fact that Narvekar's behavior is nothing new. Narvekar, when he was in the Congress, was very critical of the Congress and was one of the main persons responsible for defeating Congress candidates in North Goa. This is history which cannot be erased. So, Narvekar's anti-Congressism stems when he was a Congress MLA itself. Novidad काय ना हातून. तो पयलींच्या इलेक्शनाची 1 वर्स आसतना ताणें खूब जाणांचे दिवाळे केला. हांगा बाबू जो च्याचे दुकानार बसता ताका विचारल्यार तो सांगतो तुमकां कोणा खातीर आपूण गेला जाल्यार तो. सो तातूंत म्हणजे नविदाद ना. बट नार्वेकर इज अ व्हेरी गुड स्पीकर. ही इज अ बॉम्बॅस्टिक स्पीकर. ताणें आनीक मुद्दो रेज केला की इकॉनॉमीक बेसिसाचेर रिजर्वेशन आसचें.
इकॉनॉमिक बेसिसाचेर रिजर्वेशन आसचें इज अ कंटेन्शियस इशू. पूण म्हाका दिसता की नवी लोकसभा जी निवडून येता ह्या लोकसभेन ताजेर डिस्कशन जावंक जाय. कित्याक आतां फॅग एंड ऑफ दीस लोकसभा जेन्ना इलेक्शनां येतात तेन्ना एक मुद्दो काडप आनी तो इलेक्शन इश्यू करप आनी इंडियेक आनी कास्ट धर्माच्या आनी जातीचेर डिवायड करप ही चूक. इररिस्पॉन्सिबल पॉलिटिक्स. I think the responsible politics is that people get elected and at the beginning of the term itself in the Lok Sabha they debate this, because it is a fact that reservations had to stop somewhere. They have gone much beyond the stipulated 10-year period which was there. It has gone to 60 years. So there is a need for rethink. There is a need to debate. Just one more question. What will be your stance on the MOI issue if it is raised in the assembly by anybody? But since now the circumstances have changed, there are many different actors, different opinions are being expressed. What will be your stand if MOI issue is raised? My stand on the MOI issue is that the government has done a complete U-turn, has backstabbed its core members. There has been a complete U-turn, and whatever decided at the moment is also not permanent. It is subject to review. So I feel that MOI is an issue which is being used to fool the Goan public. Nobody is sincere about it, least of all this government. Because this government has come on the exactly diametrically opposite plane pre-election, now adopting a totally diametrically opposite stand which cannot be long lasting. Post Lok Sabha things can change. So I will want to look at it in a larger context. In any case, my opinion doesn't count there because I am outnumbered. तरुण तेजपाला केसींत मनोहर पर्रीकर स्टेटमेंट कोत्ता that we will conduct the case will be taken up in a fast track court on a day-to-day basis. I want to ask Manor Parrikar, who is he to make such a statement? It is the duty of the prosecution, not Manor Parrikar, to decide what case will go to fast track. Vasco केसीन तो पाय आजपासून ते चोडवाचो रोट्ट बाडो तो खास गोंयकार एसटी कम्युनिटी दिलो. तुम्ही ऑर्डर उलयतात तुम्ही हे बीजेपी गव्हर्नमेंट हे बारीक लोकांचे जस्टिस करे. तरुण देशपालाचे कोण नाकाय इनजस्टिस कोण नाकाय तरुण देशपालाचेर. कायद्यान वचनी कितें आहा तें. लेट लॉ टेक इट्स ओन कोर्स. Let law take its own course. Don't use extra force, extra मुझे केस घातला. I was expecting it today or tomorrow. It is not new. म्हाका एक बरे मनशान सांगलें तेन्ना म्हाका कितें सांगलें जाण तूं बरें पर्रीकराचें उलयता तूं सांबाळा म्हण. दे आर सॅडिस्ट पीपल म्हण. ते केसीन घातले आनी तूं खंय तरी फसयतले म्हण. आनी तेंय सांगलो म्हाका की आमगे म्हाका सपोर्ट करपा नाय म्हण. हें सगळें जाण हांव करता. कित्याक म्हाका दिसता my conscience tells me what Manor Parrikar is doing is wrong. I don't do it for my personal needs. I am convinced and my conscience tells me and I will continue my fight though I am subdued. As even I raised a point of order, none of my MLAs stood up. You think I have not noticed it? But I will continue my fight. Let it be a lonely fight. Yeah. You demand that this case be given to the past against law. Now, what is the first step? Where is the case? No, I thought you were coming with that. No, see, my feeling is now that Bangaru Lakshman has passed away. May his soul rest in peace. But let Tarun Tejpal get bail. The essential this in judication is bail is a rule, not jail. भितर ताका कुसोन दवरप लोकसभेचे इलेक्शन जाय म्हणसर आनी गोंयचे एक्सक्यूज घेवप हे करेक्ट न्ही. आज खंयच्याय जनतेक विचार तूं कोणूय रायट थिंकींग मनशाक विचार इंडियेन कोणूय सांगतलो की तरुण तेजपालाक कुसोवपाक भितर फास्ट ट्रॅक कोर्टाची एक्सक्यूज घेतिल्लो आहा पर्रीकरान. And this even that mobile is not a ground to keep him there. Why mobile? He was told there was an allegation that he threatened the police officer. No. Now we both of us will want to go and visit him in Sarai jail to see whether he is actually alive, whether he is in his condition. आमकां दिसता की एक इन्व्हेस्टिगेटिव्ह जर्नलिस्टाचे
प्रतीक म्हणून ते राखपा खातीर केस बी डिफरंट, यू डू युअर इन्व्हेस्टिगेशन ऑन दॅट एंड लेट दॅट प्रोसेस कंटिन्यू. पूण मनशाक थंय भितर कुसयतात, तो फोन ताजो काय तेजेर प्लांट केला, कोणाक कांय गॅरंटी ना. अरे आमचेर जर केस येता येवंक शकता अशी, फातर मारले म्हणून. फातर जर हांव मारपा आसलो ते 5,000 लोक आशिल्ले, फातर मारून पुलिसेक न्हिदोवपाचे. तो हांवें फातर मारपा गरज नासली, मारूच म्हणून सांगल्यार पुरो आसले. सामकी गुटली जावपाचे, 5 पुलीस जाल्ले ते उलटे आमी भाशण दिलें थंय की तांची काकूट दिसता म्हणून आमकां वयल्यान धाडल्या आनी ते बावडे गोरवां कशी आयल्या म्हणून. आमचेर केस जाता जाल्यार तरुण देशपालान तो फोन वापरला म्हणून कित्या वयल्यान तो भितर हेच मारता आसतले फोन, हांकां पात येवपाकूच शकना. म्हणून हांव म्हणटा की आतां तरी तो बंगारू लक्ष्मण वयर पावलो म्हणून ताका दिया मरे बेल. काय नरेंद्र मोदी यो म्हणसर रावल्यात कित्याक तो भायर आयल्या आमकां न्हिदयता म्हणून. हे क्लियर आहा. आमी एसेंब्लीन आमी रेज करतले की आमकां वचून ताका विजीट करपाक जाय, पळोवपाक जाय म्हणून की बाबा तो कसो आहा, तो आसात सारको काय कितें तें. बिकॉज एज कन्सर्न इंडिविज्युअल वी आर नॉट पार्ट ऑफ दॅट जेल कमिटी, ती कसली आसता ती तांची. बट एज MLAs वी विल सीक परमिशन फ्रॉम द पुलीस. बरें ते सांग तुवें फातर मारल्या Fast track. It is false. It is utterly false, malicious, and there is no father. तुवें सांग तेक What? Case to be withdrawn. We are saying There is no case no. only. There Where is is to the be case evidence. withdrawn? There is to be evidence. Registering of a case. See, they should know that we are not Mickey Pacheco. Let be clear. See, we are not in the habit of having cases every day, 2 and 2 days. आमकां हांगा तकली आहा, आमी पिशे न्ही हांगा. आनी अशें जर आशिल्लें जाल्यार मनोहर पर्रीकाराचे 100 केसी येवपाच्यो पयल्यो. आमी हांगा अशें वगीच रस्त्यार पडूंक ना. What is your demand? 100% withdrawal. See, they have to do the case, they have to withdraw the case immediately. If not, file a case on Avertan. Immediately. Avertan we have got proof. Not only that, a DYSP rank police officer has stood up and told the police, you all go and come in 1 hour. And he comes from your village. We have got photographic evidence. SP to SP. Retired also. So I didn't, maybe retired off. Second, a police officer from my constituency is sitting guarding the minister. From my constituency, is my voter. I don't want to put him in trouble. And third, I have the best relations with Avertan. But since he is a minister of the present government, and he is one of the lamb who is silence of the lamb म्हणून picture आहा. And the silence of the lamb मात्र एक तो. I am not calling him a कोणतो boy म्हणना ना. कळलं का? I mean now I am saying he is a lamb who is silent. He himself has told me in the house today. एक कोणाचे केस घालता काय म्हणून. आज सालसेतींतले बारीक जनतेक अशें जाला की पर्रीकार चीफ मिनिस्टर जावन कार्नवालाचे वेळार सेशन जालें. डान्सांक पाबंदी आयली. सिक्युरिटीचो डान्स म्हणटा सकाळी 5 वरांनी चलतालो. काल 2:30 वरांचेर जेन्ना बंद जालो तेन्ना मॅक्झिमम गाळ्यो पर्रीकाराक पडल्यो आनी आवेडताना पडल्यो. हे म्हाका आवेडताना नाजाल्यार हावजान सांगिल्लें आहा. आनी हांव तुका आनी एक सांगता तें आमी बंद उडोवना. तिसरें म्हळ्यार हांगा नुव्यां चलतालो. आमच्या घराक आयकूंक येता रातचे 2 मेरेन आवाज. आमी कंप्लेन करना कोणाचेर. पूण म्हाका एकूच प्रश्न पडटा, फातोर्डेनूच कोण तरी मनीस आहा आदवोगाद, तो 10 वरांचेरूच कंप्लेन करूंक लागता भुरग्यांची एग्जाम आहा. तो फातोर्ड्याच भुरगीं आहा आनी फातोर्ड्यानूच आदवोगाद आहा आनी तोच कंप्लेन करता. तो मोहन नायक म्हणतो एक एजंट ज्याका पयलीं काँग्रेस गव्हर्मेंटान कितल्याच आमदारांक फिक्स करपाक वापरलेलो आहा. म्हणजे कडेन प्रूफ आहा दॅट ही हॅज फिक्स्ड अँड ही हॅज बीन युटिलायज हियर इन दीस केस. की कोण तर ताजे कडेन दिला बाबा तूं विजयाक फिक्स कर, रेजिनाल्डाक फिक्स कर. मातशें चड उलयता न्ही तें कांय मॅनेज करूंक मेळना, खंय धरूंकूय मेळना. सो हें नवें हाडलां. हे मोहन नायक, हांवें मोहन नायकाक काल विचारलां तूं BJP जॉयन जावपाक जाय काय म्हणून. जनरल VK सिंग आतां असले खूब जे कोण आहा पट्टे ते सगळे वचपाचे आहा. जे जांच्या रक्तान BJP आनी RSS जाल्ले तसले गव्हर्मेंट ऑफिसर खूब आहा आनी ते वचपाचे आहा. आनी तांचे कडेन मॅक्झिमम गोंयकारांक धोको आहा फाल्यां वयर कितें जालें जाल्यार चुकून. आनी आज तुका सांगता हांव, आज आमी सगळे हांव तो फाल्यां आज रातचो आसलें चीफ गेस्ट आहा. आमी पयलींच सांगपाचें आहा 10 वरांचेर वचपाचें आहा आमी थंय आनी स्टार्ट जातना डान्स बंद करा म्हणपाचें आहा. कित्याक वी वील युटिलायज दीस मॅक्झिमम टू मलायन द गव्हर्मेंट. इतल्याच न्ही, खंय जंय डान्स, जंय जॅम सेशन जातालीं, जंय बीट शो जाताले थंय आमी दोगूच जाण वचून मिटींग करूंक शकता की बाबा कांय करूं नाकात, पयलीं परिवर्तन जावं,
मागीर स्टार्ट करा कितें ते कार्नावाल रेजिना Any action against you have withdrawn this case or register a case against. Yes. 100%. No, law should be the same for all. If false cases And can be if fabricated I- and put on us, put it on the same ground because As- the grounds are same. आज लोकमताचे प्रश्न येयला आज तेगे लोकमताचे प्रश्न येयला how parents are complaining in case of Anjuna and all those areas. Parents अरे, parents एक of the आता- children answering exams ते कित म्हणटाय parents at least exam ही दिसा बंद करे और साहेब 12 महिने तुगे म्युझिक रात आणि दिसभर चालवा म्हणून अरे this we are not saying the शिवा papers are व्हॅली saying शिवा व्हॅली म्हणटा थंय एक तेच डान्स सांग, जालो तुगे तेच सांग. काय काय शिवा व्हॅली म्हणटोय डान्स जालो ते डान्साक 36 वरां पार्टी चल्ली आमचे शिवा देवान महाशिवरात्रेक 24 वरां तप केल्लो हांचो तप 36 वरांचो जाता आनी आमचो मिनिस्टर बसता थंय एजंट म्हणून पुलीस आयले धांवणापाक अरे हांव बसला रे म्हाका पळोवंक म्युजीक एन्जॉय करपाक म्हणटा 36 वरां पार्टी जाली आनी एक नवो तरेचो ड्रग आयला LSDचे व्हड एक्स्टसी आनी LSDचे नवे डेरिवेटीव तो ड्रग इंट्रोड्यूस जालो गोंयांत त्या दिसा इट वॉज अ इंट्रोडक्शन पार्टी फॉर अ न्यू नॅर्कोटीक सबस्टन्स which under the protection of this government was allowed. Media has pointed this out. There is one fellow who go on Saturday, Basuri, he has phoned every minute and regulated it. That what they are saying, we have not given any permission. We have, therefore there is no party. Party जाता म्हणून media complain करता. आता आमचेर कितें सांगता ते काय आवडटा तुम्ही विचार मोहन नायकाक तो म्हणटा आपण केस रजिस्टर करता कित्याक वायलेशन ऑफ साऊंड बॅन तू पुलीस धाड थंय आमचे गेल्ले ताचे पुलीस धाड काड म्हणते ओड कित्याक ओडना आनी मागीर तुवें गाळी मारता त्या लोकांचे केस घाल आपलो स्टॉपिंग गव्हर्मेंट सर्वंट फ्रॉम डुईंग ड्युटी आमी कोणा स्टॉप करून आहलो स्टॉप केला करता जाल्यार तें काडलें कशें ताणें सेकंडली माय होल डान्स वॉज गिवन टू अ प्रायवेट एजन्सी and we have the video filming of the entire thing. So we know what we have done, including the speech that I have given. I have given a very provocative speech. They should have charged me with a provocative speech, not with this. आम्ही कोणा अडवंक ना भाशणान सारकें हांवें कातरबाजी केल्या गाळी मारूंक ना मात तितलो हांव सारको आहलो कळ्ळें तुका आनी हांव सारको आसता आमी गोंयकार कितले मारप तें आमकां खबर आसता आमी हें कितें तें वायन ओपनर किंवा लोकांचे तकल्यो चिरून उगड्यो करनात कमिशना खातीर लॅपटॉप कमिशना खातीर वायन ओपनर सुभाष फळदेसाय आणि किरण कारवारकर आय एम टेलिंग यू शिवाजीचे वंश आशिल्ले लोक वायन ओपनर घेवन तकली उगडी करून दिता आपल्याक कित्या खातीर एक म्हणल्यार पार्टीचे एकता राखपाक दुसरें म्हणल्यार कमिशन त्या कमिशनाचो फाल्यां क्वेश्चन आहा म्हजो आन्सरूय ह्या व्हडले आयिल्ले आहा ते मागीर ताजेर फुडें उलोवया But I think clarify. एंड ऑर withdraw this. See, this is a baseless case. It is a politically motivated case which has been registered just to stifle the voice of the opposition. Both of us incidentally are the persons who have filed the maximum number of questions. We are the most vociferous MLAs and of the opposition. Our demand is very clear. I withdraw this case because it is baseless. There is no base to this, or file the same case on the minister who was there yesterday with the same section, and let us see that justice is the same for us. You are setting any deadline.